म्हजें नांव गोविंद शिरोडकर। आयज आमी प्रेस जे आसा प्रेस कॉन्फरन्स इतक्याच खातीर आपयल्ली की दर वर्सा आमचे गोंयचे गोमंतक गौड मराठा समाज नांवाची आमची जी आदिवासीची जी संघटना आसा STची ते आमी दर वर्सा नागपंचमी दिसा आमचो वर्धापन दिन साजरो करता आनी त्याच दिसा आमची जनरल बॉडी मिटींग जाता। त्या प्रमाणे आमची जे आमचे तेचे इन्स्टिट्युशनाचे रजिस्ट्रेशन आसा 1962 तेची ही जनरल बॉडी जी आसा ती केप्यां बाळी हांगासर ह्या आदर्श हॉलान प्रकाश वेळीपाची थंयसर ती 9 तारखेर आशिल्ली आनी जो तेंच्यांनी ते सेक्रेटरी जो एजेंडा जो आसा एजेंडान जी जनरल बॉडी जी आसा ती 3 जातली म्हूण सांगली, परंतु ते दिसा तेंच्यांनी ती दादागिरी करून हांगासर ह्या हॉलान ती 2:08 आसतना सुरवात केली आणि विदीन 10 to 12 मिनिट्सान तेंच्यांनी ती वायंड अप केली आणि अशें केलें की पयलींचो जो अध्यक्ष आसा विश्वास गावडे म्हणून ताका तेंच्यांनी प्रपोज केलो। तांकां आमी सांगलें दिस इज नॉट हॅपनिंग इन द डेमोक्रेसीन एक पद्दत आसा कळ्ळें न्ही, रुल्स रेगुलेशन आसा तेच्या प्रमाणे कळ्ळें आहा तो जो कोण हें आसा एक ऑफिसर आसा तो अपॉयंट करपाक जाय आनी तेच्या हेच्या प्रमाणे ते कितें आसपाक जाय तो सगळ्यांक जावपाक जाय। सो तेन्ना तुमी अशें करूंक शकना म्हणून कळ्ळें न्ही, आनी टायमींग तर तुमी 3 दिल्लो आसा तो तुमी 2च्या पयलींच हें करून अशें कशें वायंड अप कशें करता। मग तेंच्यांनी इतकी दादागिरी केली त्या बरोबर मागीर आमचे जे कोण हें आसले समाजाचे बांधव आसले तेंच्यांनी म्हाजें नांव दुसरो अध्यक्ष म्हणून कळ्ळें न्ही प्रपोज केलें। म्हणजे अध्यक्षाक दोग जाण आयले कळ्ळें न्ही, इलेक्शन जावपाक जाय आमी सांगलें तुमी आतां इलेक्शन घ्या ते तेंच्यांनी आयकून कळ्ळें न्ही आनी दादागिरी अरे म्हणपाक तो एक हार हाड म्हणपाक लागलो प्रकाश वेळी कळ्ळें न्ही, आनी तो विश्वास गावडे जो आतां परतो अध्यक्ष जाल्लो आसा चवथ्यांदा कळ्ळें तो मला घालून बरो आपल्या गळ्यान कळ्ळें न्ही, आनी अशें करून तेणें कितें केलें तेज्या गळ्यान हार घातलो तो आनी आतां म्हणपाक लागलो आमचो फुडलो अध्यक्ष म्हणपाक लागलो। सो अशें तरेन तेणें वायंड अप केली सगळी हें आनी आमी तेजेर भरपूर हें केलो, पुलिशेक कंप्लेन दिली हें तें सगळें दिलें। सोसायटीज तांकां कळयल्लें आसा कितें इट इज डन कळ्ळें न्ही बाय वायलेटींग ऑल द रुल्स एंड रेगुलेशन्स ऑफ द इलेक्शन ओके। आनी अशें करून आतां आमी अशें ठरयल्लें आसा हेच्या फुडें की हेंचें कितें जालां तें बरोबर जावना, तेंच्यांनी 15 दिसां भितर जो कितें हें आसा प्रोसिजरली तेंच्यांनी हें सगळें परफेक्ट करपाचें कळ्ळें न्ही, कारण टोटली वायलेशन ऑफ हें कळ्ळें न्ही। सो हेका लागून आमचो जो समाज जो आसा ST समाज जो आसा तो चाळवल्लो आसा कळ्ळें न्ही, यूथ आसा ते चडशे हें जाल्ले आसा सामकें कळ्ळें न्ही। सो तेका लागून कितें हेच्या बाबतीन मागीर फुडें कितें कॉन्सिक्वन्सीस जावपाक जाता आनी तेका हें जें कितें जातलें तेका सर्वस्वी जबाबदार जो आसा तो अध्यक्ष विश्वास गावडे आसतलो प्रकाश वेळीकर कळ्ळें प्रकाश शंकर कळ्ळें न्ही, म्हाका खबर ना कितें प्रकाश वेळीकर इतकी हें आसा इन्स्टिट्युशनाचो हें आसा